70 माकड टापन धुमशेण काढले उपरांत आता पेडण्या तोरशा पत्रादेवी गावात मेल्ले माकड मेळटात। गावचो लोक माकड ताप पातळत म्हूण भिला। लोकांनी मेल्ले माकड लासले। माकड ताप पातळचो न्ही म्हूण बुधवारा भलायकी खात्याचे टिमीन पत्रादेवी गावच्या लोकांक वाशिना दिली। 189 गावकारांनी वाशिना घेतली। बान्या वेल्या लोकांकूय माकड ताप बादला। सरकारी यंत्रणेन प्रतिसाद दिलो म्हूण लोकांक तातूंत थाकाय। फैलाव जाला तेच माकडाचे येऊन वयतल्यान काजींतल्यान आमचे कडेन येऊन पडटात आणि त्याचो परिणाम हे माकड तेंच्यांनी हेल्यात डॉक्टरांनी वेटरनरी डॉक्टराक तेंच्यांनी पोस्टमॉर्टम करून तो रिपोर्ट दिला पॉझिटिव्ह येयला तेका माकड ताप आसा। तेका लागून ते आमी त्याची दखल घेऊन हेतून गेले कासारवण्या मोर्चा घेऊन गेले। मोर्चाची आमकां तेंच्यांनी दखल घेऊन आयज तेंच्यांनी आमकां तेचे रिप्लाय दिला की आज लस दिवपाक येयलात। मातशें बरें काम केलां तेंच्यांनी। वाशिनांचे डोस घेवप चुकयनाकात म्हूण भलायकी खात्याचो दोतोर उत्कर्श बातोडकरान उलो मारलो। वॅक्सीन आमकां एक प्रोटेक्शन दिता फक्त, आनी हें प्रोटेक्शन जर तुमकां सारकें मेळपाक जाल्यार ते सगळे डोसीस घेवपाक जाय। डोस कशे आसता ते तकलेन दवरा मातशें एक। पयलो डोस जर आयज घेतलो न्हू जाल्यार दुसरो डोस 1 म्हयन्या उपरांत आसा। ओके, तिसरो जो डोस आसा पळय तो 6 ते 9 म्हयन्या भितर घेवपाक जाय पयल्या डोसाच्या उपरांत। ताज्या फुडें एक वर्सान 5 वर्सां कमीत कमी घेवचें पडटलें। हें आतां इंजेक्शन तुमी आयज तुमकां घेतकीर कळटलें मात्तूय दुखना। वयल्यान तुका तोपतकीर मागीर तुका सोदपाक सुद्दां कळचें ना खंय तोपला काय ना। दुसरी गजाल, तुमकां एक कार्ड दिलें जातलें सगळ्यांक, जशें ल्हान भुरग्यांक पल्स पोलियो कार्ड दिता पळय न्हू, तेजेर पल्स पोलियो सदांच आमी सांगता पयलो पल्स पोलियो घेता आनी दुसरी डेट बरिल्ली आसता सारकें। सो तशेंच ह्या हेजेर आमी तुका दुसरी डेट बरोवन दितली। दुसरी डेट तकलेन दवरा। आयज जे हांगा वॅक्सीन घेता पळय न्हू तांच्या खातीर आमी 10 तारखेक परत कॅम्प घेतले। आयज घेता तेंच्या खातीर 10 तारखेक कॅम्प घेतले। पण कित्याक कसल्या कारणां खातीर जे सुट्टा फुडें फाटीं पळय तांकां आमी मागीर PSC दिवया कशें ते डेट मागीर तुमकां सांगतले आमचे। पहिलेच फावट पेडणे तालुक्यात माकड तापाची भीती व्यक्त करणारे वातावरण निर्माण जाल्लें आसा आणि ते जशें कळ्ळें त्या बरोबर आमी रोखडेच ताजेर एक्शन घेवपाक स्टार्ट केली। आणि जेन्ना 8-10 दिसां पयलीं ही बातमी जेन्ना आमकां कळ्ळी तेन्ना आमी रोखडेच थंयसर वचून आमचे फॉरेस्ट ऑफिसर, एनिमल हजबंड्रीचे ऑफिसर आणि डायरेक्टर ऑफ हेल्थाचे ऑफिसर्स हांकां घेवन आमी थंय वचून आयले। इतले म्हणसर एक 3-4 माकड ऑलरेडी थंयसर मेल्ले। तांचे सगळे आमी बायोप्सी केली, तांचे कांय पार्ट्स घेतले आणि आमी बाकी कडेन थंयसर तांची हें करपाक टेस्टिंग करपा खातीर धाडले। ताजो रिपोर्ट तसो फायनल आजून ऑफिशियली येवपाचो आसा, पण आमी पयलींच ताज्या खातीर म्हणून आमी वॅक्सिनेशनूय चालू केलें आणि फाटल्या 8-10 दिसां पासून आमची सरकारी यंत्रणा ताज्या फाटल्यान लागलेली आसा। आमी एक बरो ताजो परिणाम आतां आमकां दिसतलो। पण लोक आज बऱ्या प्रमाणार थंयसर आयले आनी वॅक्सिनेशन करून घेतलें आणि ताजें वॅक्सिनेशन केल्या उपरांत लोकांच्या मनांतलो भंय म्हाका खात्री आसा हळूहळू कमी जातलो आणि बाकीची काळजी मात्र आमी घेवप हें थारायल्लें आसा, तें आमी थंय घेतात। उटंडा खातीर विनोद मेथर। मडगांव फाटल्या 24 वरांत मेळून 3 वेगवेगळ्या सुवातींनी विचित्र एक्सिडंट जाल्यात। वेळ बरो म्हूण कोणाकूच कांयच जाल्लें ना। आख्या पॉवर हावसा कडेन वतना महिंद्रा कार रावडफोंड जंक्शन लागसार 15 फूट खोल व्हाळांत पडली। वेळ बरो म्हूण कोणाकूच कांयच जाल्लें ना। मडगांवां होलसेल फिश मार्केटांत मारुती ओमनी गाडयेक उजो लागलो। उजो शॉर्ट सर्किटान लागला म्हणून दुबाव। गाड़ी उठा गाड़ी के चालला आगे पहले मारुति गाड़ी पटून काबर तो उज कैसे लागला ते काय सामान लागला कंप्लीट गाड़ी पेट घेतला पार्क मुझको गाड़ी शर्मा पार्क पेटला आई बावना मागितला किनले सोडा घेवन वचपी 12 टायरांचो एक ट्रक रायज स्पीड ब्रेकराची बॅलन्स गेल्ल्यान उमथलो। थंय रस्तो सारको ना, ड्रायव्हर आनी क्लिनराक मातसो मार लागला। PWC काय इंस्ट्रक्शन गेल ना, जायत कंप्लेन दिलो हांवें तेंकडे PWC आनी सगळें ट्रॅफिक प्लॅनाक आख्खो प्लॅन आहा जो रोडाचो थिंगा रामबन सी थिंग वयर 20 सुमार सारके 20 पार्ट येवपा जाय ते अजून येयले ना। प्लॅनाचे आहाय आर्मस्ट्रॉंगान तांकां PWC इंस्ट्रक्शन दिन ते घालपा लावपा जाय। हे तेक लागून गाडी थिंगा वयर स्पीड ब्रेकराचो हे ती पयली स्लो जावपा जाय। वयर रामबल सायड थिंग स्लो जायना आनी स्पीड ब्रेकराची गाडी जाम जावन हे भाशेन पडटा हे सकल हे तेंगे सगळी PWC मिस्टेक आहा। आख्खे रोडाची भूल
कांय तेंगे सिस्टम सारकें ना ताका हे गाडये प्रॉब्लेम येवपाचे जाता आनी परत समज मायंडर इंजरी जाल्यार मागाशें एकट्या खाटी लागला तेका स्लायडींग फ्रॅक्चर मातशें लागलें ताका आनी कांय प्रॉब्लेम जालो ना. पुडंटा खातीर सावयो डायस. टीम पॉझिटिव्ह आसा, तांचे मदीं आत्मविश्वास निर्माण करतलो अशें अंडर-17 वर्ल्ड कपा खातीर भारताच्या पंगडाचो नवो कोच लुईस नॉर्टन दे मातोसान सांगलां. बाणावले मातोस मिडिया कडेन उलयलो. भारतांत फुटबॉलाचो दर्जो फावो तितलो ना, तरी वर्ल्ड कपाक लागून अंडर-17 इंडियाक फुटबॉलांत बरो फुडार जावंक शकतलो अशें तो उलयलो. आपलो पणजो गोंयचो तोय घडये मूळचो मोंद गिरींतलो आसुये अशें ताका दिसता. Football is international. There are international language for football, and it's very easy. It's a passion. I know the Indian football is not at high level in the world. I know that is a big challenge that India have in this competition, but very, very important for the future. There are always a first step. I'm very happy if I can bring some experience, some knowledge to make grow up the players and a little contribute for this future in the world. But I know it's very difficult. The chance is very, very, very high. But I'm not afraid. It's my job. It's my job, and the only thing I promise is hard work and concentration. And for sure, the boys in 8 months they are much better than they are now. The level gonna grow up. The results is another thing. But in life there are nothing impossible, and of course we have less chance than the other teams. But if you fight for the small chances, always with concentration, with organization, with method, you can have a chance to win. And we must fight and believe we can chance for win. I never been in India before, and my father, my mother comes 3-4 times. My 2 doctors comes here in holidays to Goa. But my great father, the father of my father, was born in Goa, and a place I don't know exactly where. It's Montinho. I don't know where it's. So is that Montinho? Montinho. Yes. Monty north side. It's not. North. Okay. I must know this place to feel the sense. हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां prudentmedia.in वेबसायटीर लायव्ह पळोवंक मेळटात. नमस्कार.